कल नहीं या बोल रहा कल नहीं कल कौन एक्स्ट्रा भाई है नहीं दो बात करो सर उठ जा रहा अभी हमको बंद उठा गाड़ी में दो मतलब क्या बोल रहे त्रास जाता कितें सांगता ड्रायव्ह घेतलेले म्हणजे कारण म्हणजे आम्ही आता 5वी काय 6वी फावटी आम्ही ड्रायव्ह करता आणि एक्चुअली आमकांय ईड येयला येवपाक परत कित्याक आमी 10 फावटी सांगला ते आयकना पण हांगा लोक येता घेवपाक सामान घेवपाक येता मार्केट करपाक येता हांगा येदे व्हडले सालगांवकाराचें ऑफिस आसा तेचो स्टाफ आसा तेंच्यो गाडयो आसा तांकां खंय गाडयो चलयतना हांगा प्रॉब्लम जाता कित्याक हे रस्त्यार येता रस्त्यार येतकूच जेन्ना मनीस येता तेन्ना तो मनीस आपूण हांगाच रावन तो सामान घेता आपणाची गाडी पार्क करून म्हणजे खंय तरी प्रॉब्लम जाता खूब प्रॉब्लम जाता आतां आमी हांकां सांगलां कित्याक आमच्या इंजिनियर EMIक सांगलां आमी तुमी कित्याक ते हें घेया म्हणून परत आमी हांगा येवचें ना ते तर भायर तांकां डायरेक्ट फायन मारा परत आनी फायन मारना जाल्यार सामान घेवन येया तांकां दूख दिसपाक जाय पळय कित्याक तांकां आतां संवय जाली कित्याक पयलीं कशें आसलेलें ते कोण येताले आमचे पळयताले आनी परत वयताले परत हे तशें आसा तशें जावपा येना म्हणून हांवें तांकां सांगलां तुमी धंदो करा तुमचें पोट तुमी गरीब आमकां खबर आसा पूण मर्यादीन करप आमकांय त्रास जावपा येना मागीर कित्याक थोडे जाण आसता ते फेसबुकाचेर वॉट्सॅपाचेर फोटो घालता नांव कावन्सिलराचें घाण करता नाजाल्यार म्युन्सिपालिटीचें घाण करता अशें जावपा येना पूण तुमी तरी कॉपरेट करा फुडें आमी आतां कितें आहा तें एक्शन घेतलें म्हणून सांगलेलें आहा तांकां मागीर आनी मदीं आनी तुमी आनी येवं नाका म्हणून खंय तरी आतां हांवें सांगलां ताका हांव आनी नेक्स्ट टायम हांगा फायन करपाना तेंचें काम तेंच्यांनी करपाचें फायन मारप उखला आनी हाडा तांकां दूख दिसपाक जाय आपूण वस्तू हाजेर हेली म्हणून भायर दवरले येतो आमचो तेजें काम ते कोण हेल्मेट घालता ग्लास घालता तेजें काम फायन मारपाचें आतां हें हेंचें काम फायन मारपाचें आतां आमी खंय बदलात तुमचें वता तेच्या हांगासर खूब फाटी इन्स्पेक्शन केल्या सुद्दां उपरांत सुद्दां ते परत रस्त्यार येताली सो आमी आयज एक ड्रायव्ह केल्या ड्रायव्ह घेवन आमी ताका स्ट्रिक्ट इन्स्ट्रक्शन दिला आमचे EMIकूय दिला आनी आमचे लेबर आहा तांकां सांगला की परत येत जाल्यार आमची रिस्पॉन्सिबिलिटी तेंची रिस्पॉन्सिबिलिटी तेंच्यांनी ते उखलून व्हरतले आनी तांकां फायनूय मारतले सो म्हाका दिसता तेंच्यांनी आमी रिक्वेस्ट करता तांकां की तेमी फुटपाथचेर वचून रस्त्यार येवचें न्हू थंयसर ते जे तुमकां जागो दिला थंयसरूच बसचें आनी भायर येवचें न्हू